माझे घर म्हणून आमी एक विशय घेतलेलो आमी आनी आज परत विशय घेवपाचो कारण म्हणल्यार सुप्रीम कोर्टाचे वर्डीक आमी पळयत जाल्यार खंय तरी इलिगल बांदकाम जाल्या ताका डिमोलिशन करपाक जाय. नॅशनल हायवेचेर कितली ती इलिगली गाडे बिडे कितें आसा शॉपां आसा इलिगल ते काडपाची ऑर्डर आसा. सरकारी जमनीचेर घरां बांदलेलीं आसा ती काडपाची डिमोलिशन करपाची ऑर्डर आसा. कोमनीदादाचे जमनीचेर जी घरां बांदल्या ती लिगल केन्नाच जायना ती तेकाय मोडपाची ऑर्डर आसा. हे सगळे जे तुमी कशें पळयता हे म्हाजें घर स्कीम? तुमकां आमी लास्ट टायमार सांगला आतां तुमकां सांगता की म्हाजें घर हे इलेक्शनाचो जुमला म्हणून लोकांक खंय तरी पिशान काडप. जे लोक इनोसेंट आहा जेंकां कांयच खबर ना, हे लोक केन्ना पेपर वाचना, कोर्टाचे बद्दल जाका माहिती ना, कोर्ट कितें कात हें खबर ना, ते लोक असले तेंचेर विस्वास दवरता. मिनिस्टरान सांगला न्हू म्हाजें घर दिता तुमकां धांवले. सुप्रीम कोर्ट म्हणजे कितें? लास्ट स्टेशन. तेच्या फुडें आनी कांय ना, तेच्या फुडें देव. बरोबर न्ही? अशाच हेजेर म्हणजे सुप्रीम कोर्टाच्या हितून जो सांगता तेच्या फुडें तुमकां हें करूंक मेळना. कितें म्हणटा तें खंय तरी तुमकां आनीक खंय तरी वचून आवाज काडपाक तुमी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना तुमकां सांगलें, हायकोर्टान सांगलें, सुप्रीम कोर्टान सांगलें, हायकोर्टान सांगल्या उपरांत तुमी सुप्रीम कोर्टान वचूंक शकता. पण जेन्ना लास्ट तुमकां सुप्रीम कोर्टान सांगलें कॅबिनेट मिटींग जावपाक जाय, कॅबिनेट मिटींग जावंक जाय, ती आमी आमच्या बळाचेर हे वाचयतात म्हणून अशें जालां. तो आमचो सिदादी गोवा सुप्रीम कोर्टान ताका मोड म्हटलेलें. त्या वेळार सरकारान हें केलो आनी ताका आजून पर्यंत शय दिला. कित्याक दिलें? की थंयसर वचून तांकां पार्टी करूंक जाय, कोणाक कोणाक घेवन बसोंक जाय, खावंक जाय, जेवंक जाय म्हणून. अशें तुमी लोकांक लागून करतले? कॅबिनेट मिटींग घेतली, कित्याक केलें? आज पर्यंत तुमी कोमलूदादाची मिटींग घेतली ना. सरकारी जमीन तुमची खंय खंय आसा हेचो अभ्यास तुमी केलो ना. देवळाची प्रॉपर्टी खंय खंय आसा, देवळांचे हितून प्रॉपर्टी खंय खंय लोकांनी घरां बांदले तेचो अभ्यास केलो? फादराची जागा आसा म्हणजे फादर बिशोपाची जी जागा आसा म्हणजे चर्चीची जागा म्हणटा, तुमकां खबर आहा? जळामळा चर्चीची जागा थंय एक नळो बसोवपाक कोणूय येवं फादर तो दिना. तुवें बांदला राव सुशेगाद, कांय ना, एक्टिविटी ना तुजी थंय. देवळां तुका दिना, फादर तुका दिना, गव्हर्मेंटाक तुका कांय करूंक मेळना, कोमलुदाक तुका कांय करूंक ना, तरी तूं म्हाजें घर लिगल करता म्हणटा. म्हणजे अक्षरशा तूं लोकांक फटींग उलयता, पिश्यान काडटा आनी लोकांक दाखयता की तुमी खंय तरी आपूण बरें कितें करता म्हणून. आज पर्यंत कॅबिनेट मिटींगेक हो प्रश्न येवंक ना. कोमलुदाच्या लोकां कडेन मिटींग जावंक ना, देवकाराच्या लोकां कडेन मिटींग जावंक ना, भाटकारां कडेन मिटींग जावंक ना, कोणाच कडेन कितें जावंक ना. आनी तूं म्हाजें घर म्हणून जळामळा वचून मिटींग जाता. सरकारची योजना जाल्यार बाकीची योजना ज्या प्रमाणे तुम्ही सर्क्युलर केला, जळामळा डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, पंचायत हेंकां थंय वचोनी मरे. तुमी कित्याक मिटिंगेक येता? तुमी कित्याक शो मारता? लोकांक जमयता? म्हणजे तुमी पळयता फॉर्मां कितली वयतली, लोक कितले येतले आमच्या मिटिंगेक, हे तुमी पळयता? अशें दिसता आमकां. म्हाजें घर एक खंयचो तरी घर घर जल म्हटलें, ते तुमी घरा कडेन नळ बसयले ना, घरान उदक दिलें ना. ज्या बायलांक आतां बेटी हेचे ते 1 लाख रुपया ते मेळटा चेडवांक तेका लागून तुमी घरा घरांनी केले ना. तुमी सांगलें आमचे कडेन ही स्कीम आसा तुमी घेया ना, तसलें तुमी करता. म्हाज्या घराक लागून तुमी कित्याक गेले? कित्याक तुमचे आतां म्हाजी बस मदीं सांगता तुका, म्हाजी बसाक तुमी दारान बशीवाल्यां कडेन प्रोग्राम केले ना. मागीर म्हाज्या घराकूच तुमी कित्याक करता? म्हणजे खंय तरी 27 इलेक्शन लागीं, जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन लागीं, पंचचें इलेक्शन, कॉन्सुलरांचें, हे सगळे तुमचे चमचे लोक जिखून येवंक जाय म्हणून हे सगळे नाटक. व्हडलो जुमला हो. हे व्हडलो एक म्हणजे घोटाळे करता पळय तशें तुमी लोकांक पिशांक काडटा.
लोकांच्या एजेड तुम्ही न्हू राज्य करूंक सोदता म्हणजे मानसीक तांकां तुमी त्रास दिता. म्हाका सांग, आमच्या गोंयांत 4-5 पार्टी आहा. हांव समज एक खंयच्या तरी पार्टीक काम करता, हेंचे सरकार म्हाजे फॉर्म हे करतले, हांव लिगल आसा काय ना लिगल आसा हे पळयतले आनी म्हाजें घर फाल्यां मोडून धाडटले. म्हणजे जे दुसऱ्या पार्टीचे लोक आसा तांकां तुमी त्रास करतले आनी तेंचेर दबाव हाडटले तुमी, आमकां सपोर्ट करा, आमकां हें करा, म्हणजे परत ती खुर्चीचो खेळ. आयलें लक्षांत न्ही? हें सगळें न्ही खरें म्हणून जालें हें नाटक आसा, लोकांक समजना. जेन्ना मनोहर पर्रीकरान ही स्कीम हाडली तेन्नाय ती भायर पडली. आज पर्यंत लोक विचारना अरे आमी फाटल्या वेळार दिल्ले म्हणून. आनी हे कोणाक लागून तुमी करता? भाटकाराच्या भाटान कितलीं वर्सां जालीं मुणकार आसा, तो भाटकार ताका 300 स्क्वेअर मिटर दिवंक सोदिना, मामलेदारा कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन केस आसा. जाल्यार तुमी कसो त्या भाटकाराचे तुमी भाटकारा कडेन विचारले ते घर आमी ताका दिता म्हणून? तुमच्यान दिवंक जाता लोकांची प्रॉपर्टी? कोण तुमी 4 दिसाचे? आज आसा फाल्यां ना तुमी. इवन देवळाची प्रॉपर्टी, देवळाची प्रॉपर्टी, चर्चीची प्रॉपर्टी, तुमी कोण ती दिवपाक लोकांक? आनी लोक पिशे कशे धांवता? हे लोकांची इलिगल कितें आसा पळय न्हू गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार एज पर सुप्रीम कोर्टाच्या जमान्या प्रमाणे सगळे डेमोलिशन जातले. दुसऱ्या पार्टीचे हे लोकांचे काम हे लोक करपाचे ना. पण पळोवन पळोवन तांकां प्रत्येक फावटी त्यांच्या सरपंचाक, त्यांच्या चेअरपर्सनाक, कावन्सिलरांक तांकां सांगून तांकां नोटीस धाडून धाडून हैराण करतले जो पर्यंत तो त्यांच्या पार्टीन येयना. वॉशिंग मशीन न्हू हे. म्हणल्यार खंय तरी भावनाची खेळपाचो प्रयत्न चालू. भावनाशी खेळपाचो प्रयत्न चालला. लोकांचेर दबाव हाडपाक गुंडार राज म्हणजे जळो प्रमाणे लोकांचे रगत पिवप हेच ह्या सरकाराचें काम चालू आसा. नाका जाल्ली योजना काडटा. तुमी जर खरेंच लोकांची घरां हें करता, आयले पयले कोणाक हें करूं नाका. जेंची ज्या ज्या जाग्यार आसा तिंचे एज पर कायद्या प्रमाणे कोंबलुदाद मुणकाराच्या प्रमाणे 300 मिटर जाग्यार करचे अशें म्हणून त्या डिपार्टमेंटाक तुमी कळयले, कोंबलुदादाक कळयले, भाटकारांक कळयले, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कळयले ना. केशी राडटा, आदोगाद खाता, आदोगादांचेर राज्य जाला. कित्याक डेट पे डेट, तारीख पे तारीख हे चल्लां हेंचें आनी हे झत मारता. म्हळ्यार कांयच जावचें ना. कांयच जावचें ना. हांव बरोवन दिता तुमकां. कित्याक मनोहर पर्रीकाराची ती स्कीम हाडलेली तेन्ना आमी सांगलेले तें आमी पळयतात. आमी कोर्टाची बी केन्नाय हें आसा जाल्यार आमकां आदोगाद बी सांगता मॅडम हें पळय आं ऑर्डर येयल्या, कांय जावपाचें ना. सांगतात आमकां जे खऱ्या मनाचे आसा बरें ते लोक सांगतात. म्हणल्यार खंय तरी म्हाका दिसता की लोकांनी सुद्दां चिंतपाची गरज आसा दिसता की बाबा आमच्या वांगडा कितें खेळ खेळटा, कितें करता हे सगळें चिंतपाची गरज आसा. आनी हे सरकार मरे हिंदू म्हणून न्हू आमकांय त्रास करतात. आमी हिंदू म्हणटात ते, आमकां हिंदू लागून हिंदूच्या घरान वयता आनी आमी सगळे हिंदू, आमी आमचें राज्य करूंक जाय, आमचें हें जाय आनी देवळांनी कोणाक आरती करूंक आनी पुजा करूंक दिवता तेजेर आमी उलयल्यार तेजेर कांय एक्शन जायना. म्हणजे तुमी जातीचोय प्रश्न हाडटा, तुमी दुसऱ्या जातींकूय घेवन मिटिंगे करता, थंय परत तांकां घाटी म्हणटा, परत येता. तुका दिसता ही जी योजना तेणें काडल्या ती गोंयकारांक लागून आहा? गोंयकारांच्यो सगळ्यो केशी ते कोर्टान आहा मरे. देवळांच्या जाग्यार घरां कोणी बांदल्या? गोंयकारांनी बांदल्या. चर्चीच्या जाग्यार घरां कोणी बांदल्या? गोंयकारांनी बांदला. फक्त कोंबलुदाद जाग्यार आनी गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार ह्या भायल्या लोकांनी घरां बांदलेलीं आसा. तोय आपूण करता म्हणटा आनी तांकांय बी पिशान काडटा. म्हणजे तेंची चोपडी आपल्या हातीन घेता. फाल्यां तांकां बेश्टें जाता, तुम्हारा इधर से इतना वोट नहीं पड़ा तो याद रखो पूरा एज पर कायदे से तुम्हारा तोडा जायगा. म्हणजे तो तांकां एक भंय घालता आनी तितलें वोटींग घेवपाचें काम करता. म्हणजे खंय तरी व्हडलो आपले म्हणजे लोकांचे भावनाशी खेळप, लोकांक त्रास करप, लोकांक धमकी दिवप, हेंच जर हें करून खुर्ची आपल्याक परत आहा तशी म्हाजी खुर्ची म्हाका. असले सरकार तुका खरें सांगता खंयच दिसूंक ना. आतां योगीचे पळय, म्हाका खरेंच खूब फावटी त्या योगीची न्हू तारीफ करीन दिसता. घरां बरें काम केलां आनी क्रायम रेट सुद्दां सुंदर काम. मुस्लीम जावं हिंदू जावं क्रिश्चन जावं सगळ्याक एक बरोबर न्याय दिला. दिसले ताका रोडार ही घर, तो जावं हिंदू तो जावं कोटलो टाका टाका करून उडयले सगळें. अरे आतां कुंभ मेळ्याक तेणें आपले लोक भायर आसले, गांव में कमाई का है और तुम बाहर घूम रहे हो, आ जाओ म्हणून सांगले. म्हयनोभर त्या लोकांक कमाई करून दिवंक ना. आमचे सरकार हांगासर आसा ते कशा भिवपाची गरज ना,
आपली पोटे कशे भरपाचे, आपलो बँक बॅलन्स कसो वाडोवपाचो, आपल्याक प्रॉपर्टी कितली घेवपाची, लोकांची प्रॉपर्टीचे पेपर येयले जाल्यार ते कशे आपल्याक कन्वर्ट करून घेवपाचे, हेच नाटक हेंच्यांनी केल्लें आसा, काय ना. म्हणल्यार सीएम माझी खुर्ची सांबाळपाची प्रयत्नच करता की माझे घर न्हू हें, माझी खुर्ची, सारको उलयलो तूं, माझी खुर्ची म्हाका परत जाय, तुमी म्हाका टेको दिया. माझ्या बशीचो सत्यानाश केलो, लोकांचो बिझनेस काबार केलो, माझी बस, कितें माझी बस, आनी कदंब जळामळा घातली तुवें, ती बी धड गांवांनी वचना, लोकांक त्रास जाता. ती बस आसतना तरी प्रायवेट असो तो एकट्या कोणाक तितून फुडें काडलो, तेणें येवन झेत मारले आनी आपलो फायदो करून घेतलो, सरकाराचे हितूनसून आपलो फायदो घेता आनी लोकांक त्रास करता. आनी सगळ्या वाटेन आतां खंय आहा माझी बस, खंय तरी ते कुंकळे दिश्टी पडटा, एक काणकोण दिश्टी पडटा आनी खंय बाकीचे खंय कांय दिश्टी पडना, सगळो ठप करून उडयलो बिझनेस. तसंच ह्या घराचें जातलें. म्हजें घर, कितें घर, 15-20 हजार हें करप आनी लोकां आतां पळय खूब वर्सां पासून ह्या जाग्यार आसा जाल्यार ताका तुमी भायर काडनाका, हांव म्हणना तेंचें घर मोडा, पूण तुमी हें नाटक करता पळय ताका लिगल करून दिवपाचें कर. तुमचे केशी आहा ते काबार करा मरे. फादराक आपयलें तुवें, बिशपा कडेन गेले, बिशपाक सांगलें तुज्या प्रॉपर्टीन आसा ती घरां आमी सगळी लिगल करता म्हणून, तेजें परमिशन मेळ्ळें तुमकां, मागीर कित्याक पटयता लोकांक. देवळाच्या हितून गेले तुमी, देवळाकारांक सांगलें देवळाच्या परमिशन, आतां फोण्या बिण्या नागेशी बिगेशी लोकांची देवळाच्या हितूनसून घरां दारां आसा, देवाची प्रॉपर्टी ती, ते दितले, ते एक नळो बसोवंक दिना. एक कितें करता जाल्यार रोखडोच देवळांतलो मनीस येता, कितें तुमी कितें करता म्हणून विचारता. आं, आनी तूं दितलो, तूं करतलो, कोणाक जेत करता आनी कित्याक लोकांक पिशान काडटा. लोकांच्या भावनाशी हो सरकार खेळपाक नंबर 1 आसा. लोकांच्या भावनाशी खेळटा. गुंडाराज कमी करपाक तुका जायना, लोकांचे जॉब स्कॅम चाललो आसा तो तुका जायना, लोकांचे बरें कितें काम करपाचें जायना, जॉबूय दिना तूं, लोकांक धड कांय दिना, म्हणजे लोकांक फक्त सुप्याचेर अशें दवरता, वारें घालीत रावता तूं आनी कांय तूं करिना. तूं ऑपोजिशन पार्टीच्या लोकांची कामां करतलो, हय करतलो ना करचो. तांकां म्हणटलो आपल्या वॉशिंग मशिनान येवन पडा, सरकाराक सपोर्ट करता म्हणून 10-15 जाणांक हाड, फोटो काडया आनी विश्वासान घेता म्हणून आनी झेत मारुया म्हणून, हें तूं करतलो. पण तूं म्हाजें घर करचो ना, म्हाजी खुर्ची तूं करता. देव बरें करूं.